एक दृश्टीचे जे ट्रेनिंग कितें तरी भुरग्यांक दिताले ते आनी तेंचे कडेन ट्रेनिंग दिताना ते दर्यान व्हेंचर जाले जे रफ वेदर आसा पळय त्या वेळार ते मोरजेसून भायर सरले आनी ते अक्षरशः बुडपाचे आयज आनी तेंची लायफ खंय तरी आयज सोंपपाची. त्या वेळार खंय तरी आमचे शापोरचे फिशरमॅन त्या लोकांनी ते पयल्या उपरांत ते मोरजेचे कोण भायर सरले तांकां वाटावपाक तांकां गायडन्स दिले. तांकां आमी शापोरा कोस्टल जेटीचेर एक आपयले आनी एक बोट धाडली भायर ती तांकां सेफ करपाक. कोण ते भायर वेंचर जाले ते बुडटाले पळय तेंचे कडेन कॅपेसिटी नासले आनी एक मनीस तेंचो दृश्टीचो दृश्टीच्या एका ट्रेनराकूच घेवन येता आनी तो सारको थकलेलो तुमी पळोवंक शकता त्या व्हिडियोन. ताका हाडून तेंच्यांनी तडीक सोडलो. ह्या रफ वेदरान हे आयज जे मेल्ले हे आयज खंय तरी लिपोवन दवरला आसतले अशें येता. हे इन्सिडंट कितें जाला पळय तो कित्याक तो क्रिमिनल ऑफेन्स जाता तो कित्याक इतको रफ वेदरान हांगासर स्विमींग जेका करपाक कळना आनी दर्याचो अंदाज ना ताका तुमी डायरेक्ट काडटा आनी अरेबियन सीन खंय तरी घालता असो एक म्हाजो अंदाज. कित्याक की जे दृश्ट पयल्या त्या मनशाचे जेचे कपडे आसलेले तेजेर दृश्टीचें नांव आसलेलें आनी तेच्या बरोबर ताका आमच्या लोकल फिशरमॅन कम्युनिटी व्हडे घेवन थंयसर ताका ते दुसरे आनी खंय रेस्क्यू केले. तांकां रेस्क्यू केले आनी आमच्या जेन्ना ह्या लोकांक खंयचो उदकाचो अंदाज ना खंयचे भायले येवन थंय भरून ते फक्त ते दृश्टीचे गाडी घेवन तांबडी कलरची जीप घेवन थंय बिचार भोंवले आनी लोकांक धांवडले म्हूण जायना. हे दर्यान जे कोणाक अंदाज आसा पळय तोच त्या दर्यान देंवतलो आनी तेज्या शिवाय कोण देंवपाक शकना. आनी हे जे दृश्टीचे आहा ते फक्त म्हाका दिसना की आमचे लोक खंय तरी तांकां वचोन तुमचे फिशरमॅन कम्युनिटीचे दर्यान भोंवल्ले आसा दर्यान सगळे कडेन तांकां खबर आहा अंदाज आसा त्या लोकांक ते लोक लास्टाक कोण तरी मरता तेन्ना मरपाक पावलेलो आसा ताका काडटा आनी तेजे आपले होडयेन घालता आनी हाडटा आनी जेन्ना सोदता तेन्ना हे लोक आमच्या लोकांक फिशरमॅन कम्युनिटीक लोकांक जर म्हणजे अशें तांकां खंय तरी सायडलायन करता आनी हे लोक सगळे आमी केल्ल्या भशेन दाखयता आनी म्हणजे तेंच्यांनी केल्ल्या भशेन दाखयता दृश्टीन आनी हे खंय तरी सरकारा कडसून मे बी पयशे उखलता सुबेज आसतले किंवा मनशा प्रमाणे जितले वाटयला त्या प्रमाणे कितें तरी मेळटा आसतलें. हांव सरकारा कडेन एक विनंती करता ह्या लोकां कडेन असो अंदाज जो आयचो पयला त्या प्रमाणे हे दृश्टी कंपनी जी आसा जावं खंय तरी एक आमी कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो आहा तांकां आमचे लायफ वाटोवपाक. पूण हांव खरेंच सांगपाक सोदता की हे लोक लायफ वाटयना लोकांची पूण आमचे फिशरमॅन जे आसा जे शापोरा आनी मोरजे जे आसा ते लोक खऱ्यांनीच आपले जेन्ना गरज आसता तेन्ना आपले व्हडे घेवन किंवा बोट घेवन ह्या लोकांचे चडशे ट्युरिस्टांचे किंवा आयज तुमी पळयत दृश्टीच्या लोकांकूच ह्या आमच्या फिशरमॅन लोकांनी तांकां वाटयल्लो आसा. तर सरकाराक एक सांगूंक सोदता की ह्यो जो कोस्टल बेल्ट आहा कोस्टल बेल्टाक कोस्टल पुलीस म्हणून आसा ते कोस्टल पुलीस जे आसा ते कोस्टल पुलीस कोस्टल म्हणजे सारके जे दर्या आसा तेजेर विजील ना दवरता हे बिचांचेर वचोन खंय तरी हफ्ते कलेक्ट करता. हो म्हाजो पर्सनल एक्सपिरियन्स तुमकां सांगपाक सोदता एक मिडियाच्या हितूनसून की हे लोक पुलीस जे आहा कोस्टल बेल्टाक जावं आनी खंय आहा पळय त्या हितून त्या हिशोबान हे फक्त कोस्टल बेल्ट तांकां लागता की हांवें एकदां खुबदां प्रश्नय केलो तांकां की कोस्टल बेल्ट हे तुमकां दर्यांतले लागता जाल्यार तुमी वयर हफ्ते मागपाक कित्याक येता. हे लोक थोडेशे आसा जे व्हडल्या व्हडल्यांची नांवां सांगता जेन्ना थंय तांकां विजरीत जालें ते म्हणटा आमी धाडूंक ना दुसऱ्या फावटी येयना ते मागीर परत केन्ना कोण याद येयली जावं कोण तरी ट्रान्सफर जालो तेन्ना परत येता सायबाक कितें दिवंक जाय म्हणून सांगता आनी ते येता. हे कोस्टल बेल्ट आनी बीच हे हेंच्यांनी सारके डिमार्केट करपाची तरी गरज आहा कित्याक कोस्टल खंय पडलो आनी बिचार जे धंदो करता आमचो कायदेशीर करता थोडे बेकायदेशीर करता. बेकायदेशीर करतात तेजे हफ्ते उखलून
तुमी हफ्ते घेवन तुमी तांकां कायदेशीर करता अशेंय ना. हफ्ते घेतात तुमी आनी कोण कायदेशीर आहा तेंचेय हफ्ते घेता आनी हे तुमी कोस्टल निग्लेक्ट करून म्हणजे आयज खंय कोस्टल बेल्टान त्यो बोटी बिटी दिल्लेल्यो आहा हेंच्यांनी तिचो वापर करून कोणाचो तरी जीव वांटोवंक जाय किंवा तेंच्यांनी कोण तरी भायले लोक येवन आतंकवादी जावं आनी खंयचे तरी सस्पिशियस एक्टिविटीज जर ते कोस्टलाक चलता दर्यांत जाल्यार हेंच्यांनी ते आडोवपाची गोश्ट आहा. न्हू की ते वचोन बिचार वचोन कोस्टल पुलीस जे आसा शापोरा स्पेशली शापोरा सांगता हांव की तेंच्यांनी वचोन ते आमचे वेंडर्स आहा आयस्क्रीम वेंडर्स आहा जावं आनी कितें आहा पळय तेंचे हफ्ते कलेक्ट करपाचे हेंकां न्हू तेंच्यांनी वचोन तें काम करपाचें. आयज कोणें हे हफ्ते थंय वयर कलेक्ट करता म्हण आयज थंयसर कोणाचो तरी जीव वाचपाचो तो कोणें हाडयलो वाचयलो कोणें फिशरमॅन कम्युनिटी जे आसा पळय त्या लोकांनी वाचयलो. हेजेर म्हाका दिसता खंय तरी प्रमोद सावंतान हेंकां खंय तरी आनीक बरीशी ट्रिटमेंट दिवपाची जेणे करून जेन्ना फिशरमॅन जो आपलो बारीकसो एक मोटर घेवन वेंचर जाता आनी तो जर जीव वांटोवंक शकता तुमचे कडेन तरी भरपूर व्हडल्यो मशिनरी आहा व्हडल्या मोटरांचे तुमचे कडेन वेसल्स आहा ते वयर काडून दवरल्या शिवोले तुमी पयले आसतले इतके लाखांचे करोडांचो वेल्यूचो तुमी वयर काडून दवरला. तशीच एक बारीकशी खंयची तरी प्रमोद सावंतान हेंकां दिवची आनी हेंकां खऱ्यांनीच पोस्टल जो PI आसा ताका खऱ्यांनीच कामाक लावपाचो न्हू की आमच्या फिशरमॅन कम्युनिटी जी सबसिडी बंद केल्या पळय तांकां थंयसर कामाक लावचें न्हू तुवें. धन्यवाद.